मिसाक सुरुआत अध्ययन गीत गाऊयात आज देव अमुकार देवा मुका सुरवामी हाल्या देवा मुका मोल पोलो का शेत्या एकुन सोंतोस बोरी काजान आमी जोमल्या ओनो दामतो सुरोई मुन मक्या देवा मुका सुरवामी हाल्या देवा मुका मोल पोलो का शेत्या एकुन सोंतोस बोरी काजान आमी जोमल्या Ono dam to suroi mun makka Iya gamu ya Sorve kastalya Argani nukkaratta ja Iya gamu ya Ekkak moima Ekkastalan zoi zoi mun ja Iya gamu ya Castalia, Argani no Caracatia, Ea, Gamuya, Tachimo Ima, E Castalia, Jojo Munca. Bapace, Aniputace, Anipuvi, Totmiace, Navi. Amen. Amdia sumea Jesu Christ, Cicurpa, Deva sumog, आणि पूवी तोत्म्यासो एकूट तुमचे सोबे असू तुमचे सोबे असू मोगाच्या भयणी बाबानो आयज जाऊन आसा निमाणो दीस आकवार मोरयेच्या जल्माचे तयारेचो आणि आयच्या सेवाधर्माचो विशय जाऊन आसा मारिया सोरवंडाराची माय आमकां पातकांतली सोडोवच्याक देवान आपल्या एकल्या स्पुताक वोपून दिलो इतलो ताणेन आमचो मोग केलो आनी ह्या सोडवंडाराक ह्या संवसारान जोळम दिवंक देवान आकवार मारियेक विचून काडली मारिया आमचे माय वरवीं आमकां सोडवंडार फावो जालो मुनीसकुलाच्या सोडवणेच्या कार्यांत आकवार मारिया जेजूची पयली आपोस्ल जाली आनी दोर दिसा आमकां देंवसाराच्या फासांतली सोडवण दिवंक मारिया आमची माय आदार आनी बोल दिता तर आमचे सोर्गीचे मायेचेर विस्वास दवरून जेजून हाडलोली सोडवण आमकां फावो जावंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमकां देवा बापाची कृपा मागुया मोगाचे न्हू आतां आमी ह्या मिसान फावोचे प्रिय वांटो घेवच्याक आमच्या उस्कुतकान केल्ल्या सोर पथकांचे आमी भक्षणे मागुया आयज वेसपूर म्हणटच आमी तीन स्तोत्रां गायतले पयलें स्तोत्र नंबर 828 सर्वेश्वराच्या मनान Sobre el corazón, amaya
ईश्वराय स्तोत्र नंबर 821 नौवे गीत रोचन गायत तीसरे स्तोत्र में गाइते ले हूं नंबर F8 जीसस फॉर मी जीसस फॉर मी जिसो बागे ओंद मोरिये सो आऊं कार कुसो दयाल पुनी तुवे तुझे विराट संचाक विसून काट लोय येस मायचा गोपान देवसराचा सगल्या तळण्या विरोध आमका सदा राखोण आनी आश्रो मेळ्ळो उपकार आमचे लागी मागतांव जेजू जो बापा सोबे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाचा ससना आमेन सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप आनी हांगासर मोजे काय नियाल आसात ओय हांव पुणवेच्या चंद्रा भाशेन जाणवायेन बोरलोलो आसा मोजा भोक्तिवंत भुरग्यांनो आयकात आनी एके नदीचे किनारे वाडलोल्या गुलाबा भाशेन फुलात एका स्वादेक पोरमोलाच्या कोमला भाशेन तुमी फुलून दुंपा भाशेन सोर भोंवटोवचो वाठार तुमी पोरमालान बोरचो आनी सर्वेस्पोराच्या देण्याच्या आशिर्वादान ताचे वाकाणेची गीतां गावची गीतांतल्यान आनी किनोऱ्यांनी ताच्या नांवाचें व्हडपण आनी ताची मोहिमा सोबे माजार परगोट करची गीतां आनी वाकाण्या उदेशी ताची मोहिमा तुवें गावूंक फावो कितली अजापवंत सर्वेस्पोराची कर्तुत्वां तो तारायता त्याच वेळार सगळ्यो वस्तू घडून येतात हें कितें
आनी अशे कित्याक घडटा तें विचारी नाका. प्रत्येक प्रश्नाक फावो त्याच वेळार जबाब मेळटलो. देवाचे उतरे देवाचे उरुपकार ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. नंबर Q3 आश्रो दी देवा. सगळ्यो मेळावयात. तुमचे सोबे आसू
दुखा पर मने जेजु क्रिस्ता चे शुभर्तमान महिमा दुखा सोम्या सिमिया आत्म्याचे प्रेरणेन देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्रांचे रिती प्रमाणे बाळकाक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून म्हणलें तुवें म्हाका सांगलाय तशें तुज्या चाकराक आतां दोनयां शांतीन वचूं दी म्हूण मागता कित्याक सगल्या राष्ट्रा मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवण म्हजेच नदरेन हांवें देखली फोर्जांक उजवाडायता उजवाड तुजे फोर्जे इज्रायलाचो प्रताप आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसतालें तेन्ना सिमियावान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारियेक ताचे आवयक ताणें म्हणलें आयक इज्रायलांत जायतीं जाणां भूंय पडूंक आनी जायतीं जाणां नव्यान उठूंक तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ह्या बाळकाक नेमला ह्या वरवीं जायत्यांची गुपीत चिंतनां उक्तीं जातलीं आनी एक तोरसाद तुजो आत्मो आसपास वित्तली जेजू क्रिस्ताचे शुभर्तमान वागानी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या बाबणीनो आयज नव्या दिसा सायबिणीमाच्या परबेच्या तयारेक आमी हो सोबीत विशय घेता मारिया थारोकाची आवय मेरी द मदर ऑफ द रिडीमर दोन टायटल वत कितलो आसात सोडवणदाराची आवय मदर ऑफ द सेवियर थारोकाची आवय मदर ऑफ द रिडीमर दोनूय एकूच रियलिटी परगोडटात प्रतिच्या बाबडीनो जेन्ना मारिया थारोकाची आवय आमी म्हणटा तेन्ना वय तिणें थारोकाक जोन दिलो आमच्या सडवणाराक जोन दिलो हें स्वत आमी मानून घेता पूण प्रिंसिपल मेन ह्याची सजमणी म्हणल्यार जेजूक संवसारांत जल्मा काडून तिणें आपलो होयकार दिलो ताचो आमकां आयज हो टायटल उगडास कोता तिणें म्हणलें होय ही आसा हांव देवाची चाकून जावं म्हजे सवें तुज्या उतराक प्रमाणे जेजूक जेन्ना जल्मा काडून तिणें होयकार म्हणलें जेजूक कित्या पासत आयलो थारोवन दिवंक आयलो तो ताणें मनशा सोयम घेतलो हीज इनकार्नेशन वॉज फॉर आर रिडेम्पशन ताची मनशा सोयम घेवप आनी मनशा सोयमान जल्मप जावन आसा आमच्या तारणा पासत आनी ताचें मरण आनी पुनर्जिवनपण जावन आसा ताचें थारण जोडून घेवपाची करणी ही एकॉम्प्लिश्ड दीस साल्वेशन थ्रू हीज डेथ एन्ड रेजरेक्शन जेजू असो एक इंजिनियर न्हू हांव येयलां तुमकां सोडवंडीच्या प्लान काटां घराचो आनी मागीर कामदार लेबरर आहाय वर्कर आहाय ते वावुरतले घर बांदूंक तसो न्हू ताणें खुद आपलें रगत वारोवन खुद आपूण कुसार मरून आमकां सगल्यांक सोडवण थारोवण फावो केल्या प्रितीच्या बाबडीनो जेजू आंकवार मारेचो होयकार सादें न्हू एके आवयक भुरगो तर मरतलो म्हूण जाणा जाल्यार आपल्या कुसव्यान ताका रचूंक दिवंक पूण ती वय म्हणटा कित्या पासत संवसाराच्या थारोणा पासत आनी देवदूत गाब्रियल जेन्ना तिचें म्हाका नमन कोत्ता
आनी तीं उतरां उलयता न्हय फकत तो इतलेंच उलयता नमान कुरपेन बोलोले देवान तुका आपल्या पुताची आवय जावंक वचून काड तितलेंच तो मुखारूय उगडास कोत्ता हो मनीस संवसारांत जल्मतलो तेन्ना ओ देव संवसारांत जल्मलो तेन्ना बेटर स्टील आय करेक्ट माय सेल्फ हो देव संवसारांत जल्मतलो तेन्ना सगल्यांक सोडवण जोडून घेतलो ह्या स्टेटमेंटांत गाब्रियल मारियेक उगडास कोत्ता सगल्या प्रवादी जे बाकीत करूंक आयल्या आयल्या ते ऑल द प्रोफेसीस ऑफ द प्रोफट्स आर रिमायंडेड बाय गेब्रियल टू मेरी प्रवाद्यांनी कितें परगटलें वय सोडवणार येतलो तो आमचे पासत कश्टन कश्टन मरतलो आनी आमकां सोडवण जोडटलो इज्रायल इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक या टेक द बूक ऑफ प्रोफट आयजाया कश्टवतल्या चाकराच्यो कविता मेळटा वी गेट द पोयम्स ओ द कॅन्टिकल्स डिस्क्रायबींग द स्टेट ऑफ द सफरींग सर्वंट जेजूचें बाकीतें जेजू तो कश्टवतलो चाकोर जो कश्टन कश्टन मरोन पुनर्जीवन जावन आमकां सोडवण जोडटलो तोरी आसतना मारिया होयका दिता ओय मानून घेता कित्याक हांव चाकोन तुवें जें कितें निर्मिलां तें म्हजें सवें कडून द टायटल ब्रिंग्स टू आर नोटीस ओ ब्रिंग्स टू द फोरफ्रंट द कॉन्सेंट ऑफ मेरी सायबणीचो ओयकार सायबणीन ओय दिल म्हूण आख्खें थारणाचें चक्र सोडवणीचें चक्र बिकॉज मेरी सेड येस द सालवेशन सायकल ओ द बिल्ड वील स्टार्टेड टर्निंग ओ स्टार्टेड मुवींग चक्र घुंवक लागलें आनी आमकां सगल्यांक सोडवण मेळ्ळी जाल्यार प्रश्न येता तो हो देव आमचो इतलो सोर पदवेदार सोर जाणार सोर रोचणार ताका एक सादें चोडवाची गरज पडली वय म्हणूंक ताची सोडवण घेवंक आमची सोडवण करूंक इतलो सारको उत्सोक जालो इतलो ताका सोकला खाला देंवचें पडलें प्रितीच्या बाबण्या मारिये बाबतीं उलयता हांव मारियेक जेन्ना ताणें हो प्रस्ताव मांडलो वेन ही पूट दीस प्रपोजल ऑफ सालवेशन देव वॉज 100% शिव देव 100% सारको शिवर आसलो मारिया म्हजी तूं वय म्हणटलीच एर सगळीं ना म्हणीत एर वय म्हणीत ना म्हणीत दुबाव आसत पूण मारिया वय म्हणटलीच मारियेचें वर्तेपण दाखयता तिणें वयका दिलो बापाचो विस्वास तिणें खाला पडूंक दिवंक ना तिणें उखलून दवरलो तिच्या ओयकारा पुर्वी शी कन्सेंटेड एंड गॉड न्यू दॅट शी वूड कन्सेंट सो मच ऑफ ट्रस्ट कॉन्फिडन्स इन मेरी प्रितीच्या बाबेनो सालवेशन आमकां जोडून दिलां रिडेम्पशन आमकां जोडून दिलां थारोण सोडवण जोडून दिल्या पूण आमचेर आहा ती भोगून जिवंक सपोज तुमगे एकाउंटांक 5 crore गायले आनी तूं ते केन्ना विथड्रॉ कोना आनी तुगे कितें गरज आहा त्यो भागयना आनी तूं गरीबू जिवता सारको मिजेरार आसता तुगेली गुन्यांव कोणाचो देवाचो वो तुजो कोण एकाउंटांक 5 crore गायले तेजो वो तुजो तुवें म्हयन्या म्हयन्या वो तुवें घडये घडये वचोन ते विथड्रॉ करूंक जाय आनी तेन्ना तुका लाभ जाता त्या पयशांचो ते भाशेन सोडवण सोडवण जोडून सगल्यांक दिलो आहा पूण मनीस तिचो फायदो काडिना तिचो लाभ घेना ताची तिची फळां भोगूंक मनीस चुकता प्रितीच्या बाबडीन पयले सुवातेर कशे परी आमी सोडवण भोगची आनी जिवचें थारोण कशें भोगून जिवचें एक जबाब म्हणल्यार भाग्यवंत जा मनशा भाग्यवंतपणान जिये भाग्यवंतपणाचें आपोवणें मानून घे बी होली मॅन लीव अ लायफ ऑफ होलीनस एम्ब्रेस द कॉल ऑफ होलीनस आयज मनीस बरो सगळीं बरीं आमी पूण भाग्यवंतपणाचो पावंडे चडूंक खूब चुकता आनी भाग्यवंतपण बेश्टें येना
भाग्यन तरी तूं जातलो जाल्यार तुज्या जिवितांत तुका डिसिप्लीन आसूंक जाय. आमची सांतां भोगतां बेश्टीन जालें न्हय. खंयचोय सांत घे, खंयची सांतीण घे, भोगतांत भोगतीण घे, कित्याक सगळीं सांत म्हूण प्रगट केलें न्हय. थोडी आजून ब्लेसड आहाय, थोडी आजून मान्यावंत वेनरेबल आहाय, तेंक सगळ्यांक घे. जिवितांत कितलें डिसिप्लीन आसलें, मागण्या बाबतीं पळयात, मागणी केन्नाय चुकयल ना. राजावान जायतीं कारणां जायतीं चुकप, पूण केन्नाय चुकयल ना. कित्याक मागणें कितें? देवाच्या संबंदान हाडटा. मागणें कोत्तोलींच, हेर सोगल्यान तीं सोडटलीं, हेर सोगलें बंद कोत्तोलीं, एक सोगलें जिवितांतलें भायर उडयतलें, पूण मागणें केन्नाय ना. दीस इज डिसिप्लीन. होलिनस कम्स ओन्ली वीथ डिसिप्लीन. नो डिसिप्लीन नो होलिनस. ताका लागून सांत भोंगत सारके डिसिप्लिन्ड मनीस, डिसिप्लीन ना तुज्यान भाग्यवान जावपाक जायना. डिसिप्लीन आसोंकूच जाय. दुसरे सुवातेर भाग्यवान तूं जावंक सोदता जाल्यार तुजे सगले कश्ट मानून घे. जायतें सोसूंक पडटलें तुवें. सांत भोत बेश्टें जालें. काल बाळका जेजूच्या तेरेजाची काणी आयकली. एक एक सांताचें जिवीत घेयल्यार जायतें सोसूंक पडटा, जायतें. पूण तेम कश्टां आंग काडूं ना, तेम कश्टां फाट करूं ना, तेम कश्ट आहाय म्हूण तोंड गुणावूं ना क्रिस्ताक आनी ताचे पवित्र सभेक. तीं सदां विस्वासीं रावलीं. पर्सिव्हर्ड टील दी एंड. कश्ट मानून घेतले, सगले कश्ट म्हाका भाग्यवंत करूंक, सगले कश्ट म्हाका भाग्यवंत करूंक. आयज आमी रडटांव, आयज आमी पिरगतांव, आयज देवाक प्रश्न, हे कश्ट कित्याक, कश्ट कित्याक, कश्ट कित्याक? वेलांकांनी सायबीण सगल्यांक सांगता ह्या निमाण्या दिसा, बाबा बाये कश्ट दिल्या तुजी भाग्यवंता कोणाक. कित्याक सोडवण आळटी तुवें आनी हांवें चाकूंक जाय न्हू. कश्ट ना, सोडवण ना, थारोण ना. आनी कश्ट जायत भासाचे दुयेंस बियेंस सगलें जें तुमी अणभवता आनी सर्मा आनी आयकता तें, पूण व्हडांतली व्हड कश्ट तातूंतल्यान तुमी भाग्यवंतपण जातलें. दुमाळो सोसून, ताका लागून दुमाळ्या बिनाकाय, डोंट बी अफ्रेड ऑफ पर्सिक्युशन. आम पयलीं आंग काटलीं, आम मारूंक लागल्यार फादर, आम क्रिस्तांव म्हूण सोतायल्यार फादर, पयलीं आंग काणाकाय. दुमाळो जायो आमकां ओदीक आनी ओदीक भाग्यवंत करूंक. आनी ह्या पोरबीं आमचें क्रिस्तांवपण सगल्याक परजळटलें. आनी निमाणें भिरांती विणे क्रिस्तांवपण जियात. आयज कोणाक म्हूण भिताय आमी, कित्याक म्हूण भिताय आमी, आनी केन्ना म्हूण भिरांत आमची सोंपतली? आयज भिरांत चड जाल्या. वी आर नॉट कॉन्फिडंट ऑफ एनीथींग. इतली आमकां भिरांत. आयज आमचें क्रिस्तांवपण जियोंक लेगीत आमकां भिरांत दिसता. तूक तरी सोडवण जाय ही भिरांत जी वायटवो देंवचार सोयथान घालता ती काडून उडय. भिरांत आसोंक जाय मनशाक. खंयची भिरांत? देवाची भिरांत. आनी पावला कोण कोणी तो उगडास की मुगे एक कोरणी पातोक जाचें जायना. हांव पातोक आदारूंक पावूंक जायना, आनी ह्या पातकां लागून म्हज्या देवाक अपमान जावपाक जायना. ती भिरांत आसल्यार बरी, पूण बरें करून आमी जायतें भियेतांव. भाग्यवंत निर्मळ जिवीत जिवन लेगीत आमी जायतें भियेतांव. हें देवाक मानोना, ताका लागून भियेलोलीं मेंगी कशीं जायनाकात. जागृत जावात. घोटायेचीं काळजीदारपणां पणाची क्रिस्तांवांक कशीं जियात. आनी ह्या वरवीं थारोण तुमी भोगतल्या आनी सगल्यांक भोगूंक पावतल्या. हे णव दीस सर्मांवाचे, हे णव दीस नोवेनाचे, आनी फाल्यां फेस्तां. हांवें जायते विशय तुमचे मुखार मांडल्यार, एक एक विशय आमी नियाळ्ळा सायबणीचो, आनी त्या विशयाक
बरी समजणी हा आनी समजण कशी ती समजण घेवन कशी ती आमची जिविताक लावची तें विस्तारून सांगूंक हांव वावुरला. जायते आमी पळयता पाद्री कसो जायते हांव पळयता जायते नियाळटा जायती भासा भासता. तुमी बरी मनशां सांगलां तें सगळ्यांनी पातोक केलां म्हण न्हू, पूण पातोक ना जाल्यार लेगीत तुमकां एक वॉर्निंग कशें, एक कॉशन कसो की तुमी कसल्याय फासाक सांपडो ना जावंक आनी पातोक आदारी ना जावंक. तुमी मजाकच्या जायती जाणवायची, जायती पडा हांव जाणटेल्या बरें वयता, जायती जाणवायती म्हणटाय तुमी जाणात कितें बरें तें. म्हाका जायें आमी सगळीं बराबर भाग्यवंत कातोलिकांक कशीं जियोलीं ताका लागून हे 9 दीस कितें सांगलां त्या पासत सांगलां. सोडवणेच्या उजवाडान, सायबणीच्या बेसावान आनी कृपेच्या जाणवायेन सगळीं तुमी हांव आमी सगळीं मानून घ्या. कित्याक जायत पाट सांगप फकत तुमकां न्हू, कितें सांगिल्लें तें हांवें आयकलां आनी हांवूय नियाळूंक आनी जियोंक वावुरतां. समजात जिवितांत नियाळात आनी जिविताचे चालीक लायात. सगळीं उब्रवया आमची मागणी आतां आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या पाप सायबान, बिस्मांनी, सगळ्या यादनिकांनी आनी म्हत्वाश्यांनी, जेजू मनीसकुलाचो सोडवणदार हे सत आपले पोरजेक पोरगोटूंक आनी ह्या सोडवणदाराची थीर आनी गोड गोवाय ते जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी वायटांचेर झुजूंक आनी खोरी सोडवून नागरिकांक मेळूंक ज्या वरवीं दर एक नागरीक खोरी स्वतंत्रताय आनी मेकलेपण अणभवूंक तांकां देवाची जाणवाय मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे आनी आमची मारियेन मुनशा कुळाच्या सोडवणेच्या कार्यांत वांटो घेतलो आनी देखून आमकां जेजू आमचो सोडवणदार फावो जालो. मारिये भाशेन आमी देवाच्या उल्याक सदांच विश्वासी रावंक आनी सोडवणेची मुनशां कशीं जिवंक आमकां देवा बापाचो आदार मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे आनी आमची जेजून आपल्या सोडवणेचे कार्य फुडें व्हरून आपोसलांक विचून काडले. आमच्या बावतिस्मा वरवीं जेजून आमकांय विचून काडल्यात तर आमी पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजूच्या सोडवणेचे कार्य वांटो घेवं आनी ह्या वरवीं जेजूचे थीर आनी गोट गोवाय जावंक मारियेचे मोजोतीन आमकां देवाचो आदार मागुया.
दुनियान देवा आमचे मागणे तू आय आणि आमची कातुता तू आमचे चोणेकलेच्यो मागणी पत्रे आम्ही आता देवा मुखार दवरुया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुता जेजू उदेशीन तुवें आमची सोडून केल्याय हे मनां धरून आमी तुजे कडेन मागले मागणी आमकां शांती पावय क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. दाना थोडे वेळा गीत गाऊयात. नंबर C19 जीने वाटे जीने गिना. मुझा भाव भिणो, मुझे तुमचे बलिदान सोर पुदवेदार देव बापाक मनता तसले जाव म्हूण मागात. आपलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुरवेच्या आदवाक सुरवेसपूर मानून घेवं. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या वयक आयच्या दिसा केरीत मान दिवं हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पसोती देणी आमी तुका भुक्तीन समोरपिता आनी तुज्या हातांतलें परतून घेता. ताचे उर्वी आनी सायबीण मायेचे विनवणेन तुज्या देवीक तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस अदीक बरो म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नावी. सर्वेस्पूर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळसा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय वशे आमी करूं फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सद्भूत वेदारांनी सस्नाच्या देवा सौर काल्यांनी सवते आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. नित्या करी मोरयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता तुका वंदिता तुजी किर्ती बरगोटा. आपल्या अवकारपणाची उडवी सांबाळून भोवी तोडणाचे कुर्पेन तुज्याकल्या भुताची ती आवय जाली आनी सस्नी प्रकाश तिणे संसाराक फांगयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळपार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून अनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. ओ
पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इन देणी पवित्र कोर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सुसुभेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समोर पुंची तेच पुरी जवान जातोस ताणें काळस घेतली तुका नव्यान दीन वसलो अशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कोरोनाचें हे रोगत पातकांचे भोगसाणें मेळच्या तुमचे पसूत आनी सुमेस मनशा पसूत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात भावार्थ सो गोट और गोटूया जेजू मेलो जेजू जीवो जाला जेजू नोव्या रेतोरो जेजू मेलो जेजू जीवो जाला जेजू नोव्या बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तपणी उगडास करता आनी हो जिवीताचो हुंडो आनी सोडवणेचे काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड रगो सोंवतल्या आमा सुमेस्तान पोवी तोत्म्या उर्वी एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक के प्रथमेचेर विस्तालोले तुजे पोयचो बेचो उगडास कोरान फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा सह राज लुद्धस्वामी आमच्या गोवळी कारबार्या आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडोय सर्वेस्परा तुज्या चाकरा आवेलिनाची काकूत कर म्हज्या बाबाक ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन मेलोय जसो पवित्रस्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो जिवंत जावं पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सगळ्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोर पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये बरे भलायकेची वायलांकिनी सायबीन देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत दवरून भितां आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्या जेजू सांगता
त्याच जेजूतय पवित्रात्म्याच्या एक पणान सर्पोद्वेदार बापा सर्व वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमेन आमेन। मोगचनो आज मोरी आमची सोडून जेजूत जेजूत बराबर ती आमकां सोडून करूंक आयल्या तो मोगाचनो जेजूची सोडून ताणें आमकां दिल्या आनी त्याच बापा कडेन आमची सोडून सोडूंक ताणें आमकां मागणें करूंक शिकयलां त्या मागणें आतां आमी सांगाता म्हणया। आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवीस जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तालमेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां अनिवार सर्वेस परा सोर वायटांतली आमकां अनिवार दया करून ह्या जिवितान चोवस काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडून दरा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुळतेन सोद पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणांच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे दोन उतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पुवी सभेच्या भावताचे दीस घाल आनी तुजे कुशपमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन। सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाचनो एकामेकाक शांती दिया। जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयिल्ली आमी सोर सुभागी सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली। जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गीत गावयात नंबर D27 म्हज्या देवा तूं सोर बरो। उपकार मागता सगल्या थंय जिबेर कमियांक घेवपाक हांगासर जिबेर कमी हांगा घेवचो म्हणून मागता। हांवें सदांच
करूं फावो सगला काजा इज मो पूजो आवे सो दास करूं फावो देवा तुझा मोगा प्लाप्ताओ काली मोजे तुका दीता देवा तुझा Makaros loi, makapos loi. Ekiek mojok, oprasos loi. Mayam korat lo, makarat loi. Ekiek mojok, oprasos loi. Mayam korat lo, makarat loi. Eba tuja, moga plata. Kalis moje. Eva tuja, moga klaptau, kari noje, tuka gitau, tuja roptan, tuja masa, nakapusai ora moga, moche kati, kursar melo, sorga daji matatilu. Moshe Kati, Pusar Melo, Swarga Daiji Makatino. Deva Tuja, Moga Plaktao, Kalit Moche, Tuka Dita. Deva Tuja, Moga Plaktao, Kalit Moche, Tuka Dita. दूसरे गायन का तेल हूं D17 जेसु मौजा देवा आइस वेस्पुर मुंटोस आमी मैग्निफिकार गाइते लेओ नम W16 मोजो ओत्मो सर्वेस फराक वाकांटा Sovat motor ves poda tua caccia O c'è tarta de vaso me burgocca O sovat motor ves poda tua caccia O c'è tarta de vaso me burgocca Pane la vista comincia di sgali Sogno pieno ma capa di mucciolio Sorbolista maka kili ojapa Oito chico ka ochita jena Otni gotki kotala ta ya plotir
पिळगे पिळगे याद आपलो बोली प्रार्थुया सर्वेश्वर आमच्या मोगाळ बापा बगेवंत हांव कारमरेसो उगडास करून सुर्गींचे जिवी दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला तेच हांव कारमयाच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या संगता सस्नाच्या जेवणांत वांटो घेवं आमकां पावोय म्हूण आमी कल्तपणी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन। वलंकणी साहिबीणीक मागणे मोगाळ माये वलंकणी साहिबीणी बाळका जेजू हातान धरून तूं दर्यातुडीक उबी आसाय वाडा भावार्थान हे इगोरजेन आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक सांबाळून राख आनी आशिर्वाद दी म्हणून आमी कालतेपणी मागता दुदाक तानेल्या भुरग्याक तुवें दूद मागून दिवन ओसोऱ्यांनी आयदन भरून दूद व्हांवता तशें केलें तशेंच हांगा एकवटलेल्या भावार्थ्यांचे जिवीत आनी मन कुशलकायेन आनी संतोशान भरून व्हांवताशें कर ही आमची भाव भयणां कश्ट जाता तेन्ना निराश जाता तेन्ना तांकां तुजी गोठाय दी सोलूंक जायना त्या भुरग्याक तुवें मिलाग्रिनी सोलूंक सुक्ती दिली तशेंच ह्या आमच्या भाव भयणांक जेतना ती निराशी जातात वो कश्टांच्या भारान चेपता तेन्ना तुजो हात दिवन तांकां वयर काड वादळां संपटलेल्या पुर्तुगीज तारवट्या दोशेन तुवें सांबाळले तेच पुरी ह्या आमच्या भावार्थी भाव भयणां जिवीताच्या वादोळांतले निवार आनी दुस्पानाच्या चपक्यांतले वाटाय तांच्या जिवितांत गंभीर परिस्थिती येतात आनी दुखांची लारां उप्रासता तेन्ना तांकां सांबाळ आनी राग कृपेच्या सगोरा वलंकणी माये तुज्या कृपेच्या देण्याने आमकां भर आमच्या संगत राव आनी आमकां आशिर्वादीत कर वलंकणी सबिणी माय आनी तिसो पूत आमचो सोमेन जेजू ख्रिस्त तुमचेर आपलो हात विस्तारून तुमकां सगळ्या कुडी आनी उत्मीक पिडेंतली निवारूं सबिणीचे विनोवणेन बापासो पुतासो आनी पुवी तत्म्यासो आशिर्वाद दिवूं आनी सदां काल तुमचे सोबे रावूं
आमेन वसून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमका धाडटा देवाचे उडुपकार दयाक नायका मोगचनो हांगा आसा आमचे मदे फादर कॉज फर्नांडीस तो गोंया आरंभ बोलसो आनी आतां आमी हांगा रायटाक आमी वयतल्या ते आतां आमकां प्रोसेशन आसा आनी आमी तेन्ना ते आमी माये वर्तें तुजें नांव हें गीत आमी गावचें माये वर्तें तुजें नांव आमी गीत गावचें आनी आयकां संजेचें 4 to 7 परंप पर्यंत कुमसर आसात सगळ्यांक देव बरें करूं शेवटाक गायन करुयात ओ वेलांकनी मायक